पित्याचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव हालेलुया. किती आजाका तो वमूक फौज झाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन झाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. Luke chapter 12 verse 32 लुका प्रमाणे शुभ अर्थान अविस्मर 12 वळ 30 आनी 2 मोगाच्यानो प्रत्येक थरान आयच्या 6व्या दिसाच्या जेरिकोच्या या मागण्यांत आमची सगळी सांगली आमची अस्कतकाय आमचे उणेपण आमची बेजाराय आमची खंत कोसळून सोदी आनी पवित्र आत्मो आमकां जिवोंक आज उर्बेवंत करूं दी. पवित्र आत्मो आमकां शिकोवन दी. पवित्र आत्मो आमकां बळवंत करूं दी. त्या खातीर हे सकाळच्या वेळा आमी देवाक अर्घा दिवंक जाय. उतार अशें म्हणटा लुका प्रमाणे शुभ अर्थान अविस्वर 12 वळ 30 आनी 2 म्हणटा लूक चॅप्टर 12 वर्स 32 ल्हानशा हिंडा तूं कांय भियेनाका तुमकां आपणाचें राज दिवंक तुमकां बापाक बरें दिसता. परतो म्हणटा ल्हानशा हिंडा तूं कांय भियेनाका तुमकां आपणाचें राज दिवंक तुमच्या बापाक बरें दिसलां. परतून म्हणटा आयका ल्हानशा हिंडा तूं कांय भियेनाका. हर एक दिसा मॅथ्यू 6:33 सोद पयले देवाचे रास हे सगळे तुका मेळा. आपणाक आपणाच्या भुरग्यांक आपले रास दिवंक देवाक बरें दिसला. तर म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या सकाळीच्या वेळा ताचे रास आमी सोदून घेता आसतना एक आमी चिंतूंक जाय. लूक चॅप्टर 12 वर्स 22 म्हणटा लुका प्रमाणे शुभ अर्थान अविस्वर 12 वळ 22 म्हणटा उपरांत ताणें आपल्या शिसां लागीं म्हळें देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें हाचो लेका उरतो हुस्को तुमकां नाका. थोड्या जाणां सकाळीं उठल्या तक्षण अरे आज कितें रांदचें आज कितें करचें खंय वयचें खंय स्पेंड करचें तितलेंच टेंशन. उठल्या तक्षण एटलिस्ट एक आमच्या पती नामान बरी एक डिवायन मातशी होसरी म्हणी करूंक जाता आमकां. उठल्या तक्षण रचला त्या देवान सांबाळला त्या देवान जशी रात तेणें दिला तसो दीस तुका तो दिते आसा. एक दीस म्हण उपाशी सोडला गी एक दीस म्हण तुका आज बेड्डार पडोवंक तेणें दिला गी ना. हर एक दिसा तुका तेणें राखला. सकाळीं उठल्या तक्षण आमी धांवले हांव किचनां सकाळीं उठल्या तक्षण बसते हांव मोबायलार सकाळीं उठल्या तक्षण बसते न्यूजपेपरान. अरे तुज्या इगर्जे अर्दे घंटो मीस आसा. आमी तो टायम हांगा दिवच्या बदला वचून त्या सुम्याक दिवं येत नाही गी त्या सुम्याली उलयत नाही गी त्या सुम्याली समज करी येत नाही गी. बट आज आमकां उतार आपूण ल्हानशें हिंडा तूं कांय भियेनाका. हर एक दिसा देव म्हणटा तूं म्हज्या मोगाचो तूं म्हज्या मोगाचें म्हळ्यार देवान आमचो मोग करचें देवान आमचे प्रॉब्लेम्स परिहार करचे देवान आमचे कश्ट पयस करचे देवान आमचे असमाधान पयस करचे देवान आमच्या भुरग्यांक काम दिवचें देवान आमकां पयशे दिवचे देवान आमकां घर दिवचें देवान आमचो फुडार बांदून हाडचें देवान आमकां भुरग्यांचे दिवचें देवान आमच्या भुरग्यां पारगांवान धाडचें सगळें देवान करचें आनी आमकां कांय नाका आमकां कांय पडोन वचना. म्हज्या मोगाचें न्हू आज म्हणटा की लूक चॅप्टर 12 वर्स 22 उपरांत तेणें आपल्या शिसां लागीं म्हळें देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें हाचो लेका उरतो हुस्को तुमकां नाका. बट कुडीक खावंक जाय आमी हर एक दीस खाता
कोणी आमी उपाशी ना कितें न्हेसचें 100% आमी न्हेसता बरें बरें हाडटा गूड करया कांयच तूं देव म्हणना तूं तें करिनाका हें करिनाका बट लेका व्हरता हुस्को सर्गेचेर जोड घेवचें अशें कित्याक करिना आमी लेका व्हरता हुस्को पवित्र बसाबस करचें कित्याक आमी करिना इवन आनी इल्लो हुस्को सकाळीं उठल्या तशें सोम्याक हांव कशें मानता तसलो आज जायची सोम्याला कितलें म्हाका उलोवंक तांगता आयच्या दिसा सोम्याला कितलें म्हाका बसाबस करूंक तांगता आयच्या दिसा म्हणजे हर एक दिसा हांतुळ्ळा ते उठल्या तक्षण इवन परतुनी हांव केदां मदें राती उठल्या रे पयलें हांव मागणें करता ल्हानशें म्युजीक घालता हांव सोम्याले बसाबस करता म्हज्या मोगाचें न्हू ही म्हजी संवय जाला कित्याक म्हाका कळीत आसा म्हजे सोम्या शिवाय हे संवसारांत कांयच ना म्हज्या जिवितांत उरलें पुरा मागीर म्हजी बायल म्हजी भुरगीं म्हजें टीम उरलें सगळें मागीर पयलो म्हजो स्वामी हर एक दीस म्हज्या काळजांत कितलें म्हजे सोम्या म्हाका साक्षीदार जावंक तांगता कितलें म्हज्या सोम्याला उलोवंक तांगता कितलें म्हज्या सोम्याला बसाबस करूंक तांगता कितलें म्हज्या सोम्याला लागीं रावंक तांगता तितलें हांव कोशिश करतें आसा आनी पवित्र आत्म्याचो आदार मागतें आसा परतून म्हणटा आयकाया उपरांत ताणें आपल्या शिश्यां लागीं म्हळें देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडी कितें न्हेसचें पांगरचें हाचो लेखावत हुस्को तुमकां नाका म्हज्या मोगाचें तेच शीस सोम्या खातीर जीव दिवंक तयार जाले कित्याक तांची काळजां पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तांची काळजां जेजूच्या मोगान लासलीं संवसाराचे कोणशे उपाशी सोलोन महिला सोलोन त्या सुवातेर म्हज्या मोगाचेर मारकावन जैलान पडोवन रात आनी दीस कुर्सायल्ल्या जेजूक तांणी परगाटी करूं सुरू कुर्सायल्ल्या जेजूची परगाटी करूं सुरू केलें म्हज्या मोगाचेर जेजू म्हणलेली एक उतरां तांच्या काळजा भितर रोमर आसली जावं फुरो जेजू आसतना तांकां कांयच कळोवंक ना जेन्ना पुनर्जीवन जावन जेजू सर्गार वेता आसतना पवित्र आत्मा देवान आयिल्ल्या वेळार वॉट एवर जेजू सांगलें सगळें ताका रिवील जालें मोगाचेर आमी फेंतेकोस्ताच्या तयारेर आमी पवित्र आत्म्याच्या काळार आसा पवित्र आत्मा तुका सोलोन व्हरता पवित्र आत्मा उलय बसाबास कर सकाळीं उठल्या तक्षण हांतुळ्ळार बसा हांतुळ्ळार एक एटलिस्ट 10 मिनटां उलया 10 मिनटां हर एकले तरणाटा न्हू एटलिस्ट 10 मिनिट्स बसा समज उलया नाजाल्यार कितें म्हणल्यार आमची कुडीची झाडां आमच्या मोतीर पडटा मागीर आमकां कळीत ना आमी कितें करता खंय वेता कशें वेता लास्ट सगळो कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगरचें ताणें ती गाडी काडयतला आनी हो बंगलो बांदला तो थंय गेलो हो अमेरिका गेलो थंय अशें जालें ओन्ली आमी न्यूजारत आसता म्हज्या मोगाचेर हर एक दिसा आमी मागया एकडी आमचे दोळे धांपया मोगाळा बापा ह्या सकाळीच्या वेळ तुका आमी अर्घ्य दिता बापा तुका वाकणटा बापा तुका दिनवासता बापा तुका होकोळसिता बापा ह्या सकाळीच्या वेळार जेजूचे भाग्यवंत रक्ताचें संरक्षण आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या घराब्याचेर आमच्या भाव भयणीचेर आज आमी मागून घेता म्हज्या मोतीचेर म्हज्या कुडीच्या विश्व्याचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सान्याचेर वैश्म्या तुजें रगत आज हांव मागून घेता त्या तुज्या रगतान आज म्हाका नितळ कर ह्या संवसारी वस्तू हांव भुलोवन तांती वळख जावन तांती बुडोवन रावच्या बदला सर्गीच्या वस्तूक सर्गीच्या ग्रेस्त ताणेवन रावची कृपा आज म्हाका प्राप्त कर जेजू तुज्या दैवी शक्तीन आज म्हाका भर जेजू तुज्या ध्यानांनी आज म्हाका भर जेजू तुज्या फळांनी आज म्हाका सकाळच्या वेळा तुज्या लागीं उलोवंक तुज्या उतरान बळवून जावंक तुज्या उतरांत एक जावंक आज म्हाका आदार दी बळ दी कृपा दी म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता सगळ्या गायनां भाग घेवया एकडी सकाळीच्या वेळार आमच्या दोळ्या आमी धांपया ताची सकत आमची जिवितां वळोवंक दी ही पवित्र आत्म्या आमची जिवितां देवने मोगाळ जेजू तूं म्हज्या मोगासो तुज्या मोगान म्हाका आरोवन दवर तुज्या मोगान म्हाका भर तुज्या पदवेन म्हाका भर म्हजें काळीज तुज्या मोगा तें लासूं दी म्हणून तुज्याले परतून मागता मोगास तू म्हाका जिवीत म्हज्या सर्वोस्त प्रास
मोगाळ शोधू मार्ग मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ शोधू मार्ग जिनियन म्हज्या म्हज्या सर्वस्तू प्रास सर्वस्तू प्रास मोगाळ सोदूनच म्हाका मोगाळ शोधू मार्ग मोगाळा जेजू जिनियन म्हज्या सर्वस्तू प्रास मोगाळ सोदू म्हाका हर एका दिसा तुझ्या मोगा लागीं म्हजें काळीज लासूं दी. ह्या सकाळीच्या वेळा म्हजो आत्मो म्हजी चिन्नां म्हजी कूड आमचे कुडी कितें खायचें तें आमकां कळीत आसा आनी खावंकूच जाय. कितें न्हेसाचें आमकां कळीत आसा आमी न्हेसूंकूच जाय. जाल्यार आमची आत्म्या कितें जाय तें पयलें आज आमी सत्रान पाळोवंक जाय. कुडीच्या विशयाच्यान की चड आत्म्याच्या विशयान ती आमी नदर घालूंक जाय. म्हज्या आत्म्याक कितलें खाण जायचें म्हजो आत्मो श्रंगारान न्हेसोंक जाय. म्हळ्यार पवित्र आत्म्याच्या भरतेंत पवित्र आत्म्याच्या पदवेंत आनी पवित्र जावंक जाय. म्हजो आत्मो नितळ जावंक जाय. म्हजो आत्मो हर एका दिसा ती सगत आमच्या जिवितांत देवन येवचे खातीर परतून म्हणया मोगाळ जेजूक उलो मान आमी सगळे म्हणया वळा मोगाळ सो शबांतर बारी मक्रांतला कोरबा शंदर बारी मक्रांतला ईश्वर बारी री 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 शबर बारी री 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 परतून म्हणया मोगाळ जेजू उलो मान म्हणया सकाळीच्या वेळा मोगाळ सो तूं म्हाका जिनियेन म्हज्या सर्वस्तू प्रास मोगाळ सो तूं म्हाका मोगाळा जेजू आज शनिवाराच्या दिसा ह्या सव्या जेरिको मागण्यांत म्हजो मोगाळ सोडवंदार समितून जावन आसा. आत्मीक बनगणीत हांव जायते फुडें सांपडोन आसा. ह्या संवसाराच्या बुलोवण्याक ह्या संवसाराच्या वस्तूक वळख जावन आसा. तुजी काकूत आज म्हज्या जिवितार वतय. तुज्या रक्तान आज म्हाका नितळ कर. पवित्र आत्म्याच्या भरतेन दैवी सक्त्यान आज म्हाका भर सोम्या म्हणून तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाच्यानो जेरिको मागण्याचो सवो दीस जावन आसा. आयचो प्रत्येक तरान ह्या सकाळीच्या वेळार आमचो आत्मा बळवोन जावंक जाय. आमी फेंतेकोस्ताच्या तयारेर आसा. म्हज्या मोगाच्यानो ह्या दिसांनी कश्ट हर एकल्याच्या जिवितान आसा. कश्ट आमच्या मोतीचेर आमच्या आत्मेच्या झाडाय घालता. असमाधान बेजाराय संवयो आमच्या आत्म्याच्या झाडाय घालता. मागीर मागण्यात आमी पयस धांवता मागीर परतून आमकां पाटी येवंक बारीक कश्ट मारते आसा. मागीर आमी देवान कित्याक म्हज्या जिवितान करूं ना म्हणलें लास्ट देवाक आमी दुरसाता. कित्याक हें देंवसराचें काम. देवाक दुरसाचें ओन्ली देंवसराचें काम. तुजो फुडार देव बांदून हाडटा. उडास्तवरा जुजेचो फुडार देवान बांदून हाडले. हान्नाचो फुडार देवान बांदून हाडले. श्रद्धक मेश अबेदानूस तरणाट्याचो फुडार देवान बांदून हाडले. तर तुजो आनी म्हजो फुडार देव बांदून हाडिनागी 100% हाडटा. ताचें तें बळवोन जावया. इल्लें आमी मागण्या भितर सरया. पवित्रपण अनुभव करया. बळवोन जमया. नाजाल्यार आमची मोत दड्डी जावंक हर एक दिसा देवसर प्रयत्न करता आसा. आमची मोत दड्डी करचे देवसरान जावन आसा. कशें जुदासाची मोत देवसरान दड्डी केली. सॅमसनाची मोत निमाणे कडेन देवसरान दड्डी केली. बलिष्ठ पराक्रमी सॅमसन निमाणे दलिलाच्या मोगार पडून ताची मोत दड्डी जावनागी. म्हज्या मोगाच्यानो त्या खातीर आमची मोत दड्डी जावन दिवची नाका. सगळी एकडी दोळे धांपया सकाळीच्या वेळार. तुज्या काळजांत देवा अर्घाती. तुज्या काळजांत उलय. अंतस्करणाचो ताळो आयक. अंतस्करणान आनी नमस्कार करता तुका. म्हज्या अंतस्करणांत हांव तुका नमस्कार करता. उलय सुम्या. उलय. म्हज्या आस्कात काय तस पवित्र आत्मा म्हाका घटाय दिता.
प्रत्येक तरा म्हज्या मोगाचें घेवया साम चॅप्टर 38 वर्स 15 आमच्या पसर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें नांव समका येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार साम चॅप्टर 38 वर्स 15 पूण तुजे सर्वेस्परांव बरवस्ता तूं म्हाका जाप दितलो सर्वेस्परांव म्हज्या देवा हर एक दिसा तो जेजू म्हाका तुका जाप दिता 7 टायम हे वर्ड ऑफ गॉड सगळे सकाळच्या वेळा उत्साहानी कर अशें म्हणया पूण तुजे सर्वेस्परांव हांव बरवस्ता तूं म्हाका जाप दितलो सर्वेस्परांव म्हज्या देवा पूण तुजे सर्वेस्परांव हांव बरवस्ता तूं म्हाका जाप दितलो सर्वेस्परांव म्हज्या देवा पूण तुजे सर्वेस्परांव हांव बरवस्ता तूं म्हाका जाप दितलो सर्वेस्परांव म्हज्या देवा पूण तुजे सर्वेस्परांव हांव बरवस्ता तूं म्हाका जाप दितलो सर्वेस्परांव म्हज्या देवा पूण तुजे सर्वेस्परांव हांव बरवस्ता तूं म्हाका जाप दितलो सर्वेस्परांव म्हज्या देवा पूण तुजे सर्वेस्परांव हांव बरवस्ता तूं म्हाका जाप दितलो सर्वेस्परांव म्हज्या देवा पूण तुजे सर्वेस्परांव हांव बरवस्ता तूं म्हाका जाप दितलो सर्वेस्परांव म्हज्या देवा मान बरे करप्यान बरले समितीचे सांगात आश्रम ते स्टेम and thank for the Jesu. भगवती मरिये देवाचे माई आम बापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Psalm chapter 16 verse 5 सगळे असे उत्साहाने कर म्हणा सर्वेस्परा तुंच म्हजे दायज तुंच म्हजे पात्र तुझ्या हातांत आसा म्हजे अद्रष्ट आज तुझे अद्रष्ट तुझे नशीब तुझे फुडार ओनली ह्या कुर्सयल्ले जेजू थंय आसा कुर्सयल्ले जेजू थंय आसा शेजारा थंय न्ही गवाचे नशीब बायले थंय न्ही बायलेचे नशीब गवा थंय न्ही आनी कोणा इश्टा थंय न्ही ओनली हो जेजू हो जेजू हो जेजू तुजो फुडार बांदून हाडटा सगळी सांगाता 7 पटी अशे उत्साहाने कर म्हणया सर्वेस्परा तुंच म्हजे दायज तुंच म्हजे पात्र तुझ्या हातांत आसा म्हजे अद्रष्ट सर्वेस्परा तुंच म्हजे दायज तुंच म्हजे पात्र तुझ्या हातांत आसा म्हजे अद्रष्ट सर्वेस्परा तुंच म्हजे दायज तुंच म्हजे पात्र तुझ्या हातांत आसा म्हजे अद्रष्ट सर्वेस्परा तुंच म्हजे दायज तुंच म्हजे पात्र तुझ्या हातांत आसा म्हजे अद्रष्ट सर्वेस्परा तुंच म्हजे दायज तुंच म्हजे पात्र तुझ्या हातांत आसा म्हजे अद्रष्ट सर्वेस्परा तुंच म्हजे दायज तुंच म्हजे पात्र तुझ्या हातांत आसा म्हजे अद्रष्ट सर्वेस्परा तुंच म्हजे दायज तुंच म्हजे पात्र तुझ्या हातांत आसा म्हजे अद्रष्ट मान बरे करप्यान बरले समिती सांगात आश्रम ते स्टेव and thank for the Jesu. भगवती मरिये देवाचे माई आम बापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. जिवितांत सकाळी उठला तावन रात पर्यंत आमी आशेतांव आसाव आशेते आसाव आशेते आसाव आनी जायते पटी जायते नव्यान ते म्हणटा आशे येवन मागता सो म्हाका तें जाय म्हाका हे जाय माये म्हजे तेर माग सांत अरे आशा आमच्या जिवितांत आसा बरी. आतां सेकंड पॉयंट पळया सेकंड पॉयंट तुजी दवरला हांवें म्हजो बरो आसा ते इम्पॉर्टंट. आशा वाईट नाही इवन आशा रॉंग नाही. फर्स्ट पॉइंट म्हणटा साम 39 वर्स 7 नोट करून घ्या तर आता सर्वेस्परा हांव कितें आशेव कितें आशेव कितें आशेव. सेकंड पॉइंट इम्पॉर्टंट सेकंड पॉइंट जावन आसा सर्वेस्परा हांव कितें आशेव जायते आशा आमच्या जिवितांत आसा. हान्ना आशेले एका भुरग्याक हान्नाची आशा पळया हान्नाची आशा एक भुरगो उत्तर प्रदेशांत म्हाका दिवंक जाय आनी तो भुरगो जीणभर तुका भेटोवन सोडटा जालें एंड मागीर भुरगीं ना जाल्यार मागीर कांय प्रॉब्लेम ना. म्हजे गर्भांत फळ उदयाला म्हणलें जायचें लोकांचे नालिस्कायचे उतराक वाजडी म्हणलें नांव तुवें काडून उडयचें म्हज्या मोगाच्या हान्नाची आशा ती आसते एक भुरगो दिल्यार पुरो आनी 100% त्या भुरग्याक तुका सरेंडर करून सोडटा. 5 भुरगीं दी एक भुरग्याक सरेंडर करता म्हणून हान्ना म्हाका 3 भुरगीं म्हाका 4 लाख दी 1,50,000 तुका दिता अशें म्हणून ना. प्रत्येक तराव कितें दिते ते तुकाच पाटी दिवन सोडटा म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक तुजेर दवरला हांवें म्हजो बरोसो. हान्ना मंदिरांत गेली देवा म्हाका बरोसो पातयेणी दवर मागा लागली त्या खातीर बेसमा ती जिवितांत देंवन आयली. सगळीं सांगात म्हणया तर आतां सर्वेस्परा हांव कितें आशेव तुजेर दवरला हांवें म्हजो बरोसो. तर आतां सर्वेस्परा हांव कितें आशेव तुजेर दवरला हांवें म्हजो बरोसो. तर आतां सर्वेस्परा हांव कितें आशेव तुजेर दवरला हांवें म्हजो बरोसो. तर आतां सर्वेस्परा हांव कितें आशेव तुजेर दवरला हांवें म्हजो बरोसो.
तर आता सर्वेस्परा हांव कितें आशू तुजे दवरला हांवें म्हजो परवसो तर आता सर्वेस्परा हांव कितें आशू तुजे दवरला हांवें म्हजो परवसो तर आता सर्वेस्परा हांव कितें आशू तुजे दवरला हांवें म्हजो परवसो Naman mereka berlolai sumi dia sangat ashram destiu and staying for the shi Jesu. भगवती मरिये देवाचे माय आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कितले पण जिविता सुख ना जितलेय मागणे करू दे सुख ना समाधान ना एक तर ड्रायनेस म्हज्या मोगाचेर वर्सान वर्सां खंयी आमी कोणा दुखयला फसयला आमचे खातीर कोण रडलात आज उडास करा तुज्या खातीर कोणी रडोंक नसो तुज्या खातीर कोणी डिस्टर्ब जावंक नसो जायते पटी म्हज्या मोगाचेर आमी कोणाकी सतोन दवरला कोणाकी अटकोवन दवरला कोणाकी आमी गांठीक लावन दवरला म्हणल्यार बरी दवरला आज तो व्यक्ती रट्टा आसा जावं फुरो तेजे पयशे तुवें दोन घेतले जावं फुरो ताका दिता दिता म्हूण तुवें फसयले जावं फुरो तुज्या गरजेक तो पावला ताच्या गरजेक तुवें ताका थंयच अटकोवन दवरले म्हळ्यार गांठीक लावन दवरला बरी केलाय तशें करिनाकात कित्याक म्हळ्यार देवाचो पवित्र आत्मो देवाच्या पवित्र ताळो आयकया देवाक मानता तशें जिया तुका उपकार केला तांकां उपकार करिनाका तुज्या कश्टाक पावल्याक तूं त्या कश्टाक घालिनाका तुज्या कश्टाक पावल्याक तूं त्या कश्टाक घालिनाका कित्याक साम 139 वर्ड्स 1, 2, 3 म्हणटा की तूं चलता आसतना उठता आसतना कितें डिस्कस केलें कितें करतें आसलें आज सगळें देव पळयता आसा सगळें सांगाता मेळून साम 118 वर्स 25 सोम्या आज म्हाका सूख दी म्हजे दोळे उक्ते कर म्हणून मागा जर तुका कोणें आदार दिला आज ताच्या कश्टाचेर तूं आदाराक पाव तुज्या कश्टाक तो पावला ताच्या कश्टाक तूं पाव जावं फुरो तूं इतल्या मागणी करताय ना खंय ताच्या कश्टा परतो फसयता गे ना तुज्या कश्टाक तो पावतना ताणें तशें चिंतूंक ना जायते म्हणजे ब्लायंडनेस आमकां म्हणटा की पळय जर ताका 1,50,000 सारकें म्हणून दिल्लो वयसरा तो दिनासतना फसयला गेले जालें तूं कितें करताय तेच तुका 2 लाख तुज्या कश्टाक दिल्लो त्या दीस ताणें तशें चिंतला तर तुवें एक्स्ट्रा इंट्रस्टार पयशे काडचे पडटले आज ते वाडी तुज्यान बन घेवंक जायनातले त्या खातीर आमी थोडे बरें सत्राय करीशी सगळी एक घडी सगळे उत्साह आनी साम 118 वर्स 25 आमचे दोळे उक्ते जावचे ते सगळे विश्वासान मागया सर्वेस्परा आमची सडवण कर सर्वेस्परा आमकां सूख दी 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 नमान बरे कृपेन भरलेले समिती संगत आश्रम देव and staying for the Jesu. भगवती मरिये देवाचे माय आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Acts of Apostles chapter 2 verse 2 ताच्या विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटाच हांव केदीस हालसो ना 7 टायम अशें उसाऱ्या सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो हर एक दिसा सोम्याक आमच्या दोळ्या मुखार दवरया आमी ताच्या नदरे मुखार पवित्रपणान भाग्यवानपणान मागण्याच्या स्पिरितान जिवन सोम्याक वर्णितली आमी सदांच जावया आनी म्हणया सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटाच हांव केदीस हालसो ना सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटाच हांव केदीस हालसो ना सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटाच हांव केदीस हालसो ना सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटाच हांव केदीस हालसो ना सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटाच हांव केदीस हालसो ना सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटाच हांव केदीस हालसो ना सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटाच हांव केदीस हालसो ना. नमान मेरे कृपेन भरलेले समिती संगत आश्रम देव and staying for to Jesu. भगवती मरिये देवाचे माय आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Psalm 107 verse 9 कित्याक ताणेल्यांक ताणें दादुशी केली भुकेल्ल्यांक ताणें आपल्या ध्यानांनी भरला भुकेल्ल्यांक आपल्या ध्यानांनी भरला आयच्या दिसा ती देणी अनुभव करया त्या खातीर कितें आज सनवाराच्या दिसा करता आसतना तुवें पवित्र आत्म्यान शेअर करूंक जाय
पवित्र आत्म्या तू म्हाका जाय, पवित्र आत्म्या तू म्हाका जाय, पवित्र आत्म्या तू म्हाका जाय. कम होली स्पिरिट, ये पवित्र आत्म्या म्हाका शिकय, जाणवायन बोल, तुझ्या पदव्यान बोल, म्हाका सकत दी, म्हाका बळ दी. आज सगळो पवित्र आत्म्याने उलया. शनिवारचो दीस एक आशीर्वाद जातलो. ह्या शनिवारच्या दिसा एटलीस्ट 10 जाणांक तुम्ही जेजूच्या विशयान सांगतले आहात, कित्याक म्हजें तुजें काम जावन आसा. हांवें तुवें हे कुर्सायल्ले जेजूक आज प्रसार करूंक जाय. येवच्या सोमारातून कंटिन्यू हांव तुमकां पवित्र आणखी प्रेरणाच्या विशयान कळीत करतलो. त्या खातीर आमचे सगळे दिसपडते जिवितांत पवित्र आत्म्याची सकत आमी अनुभव करूंक जाय आनी पळवून जावंक जाय. आमी शुभ वार्ता प्रगट करतली जावंक जाय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर जाणेकले अशें उत्साहान कर म्हणया आमी. कित्याक ताणेल्ल्यांक ताणें दादोशी केली, भुकेल्ल्यांक ताणें आपल्या देण्यांनी भरली. कित्याक ताणेल्ल्यांक ताणें दादोशी केली, भुकेल्ल्यांक ताणें आपल्या देण्यांनी भरली. कित्याक ताणेल्ल्यांक ताणें दादोशी केली, भुकेल्ल्यांक ताणें आपल्या देण्यांनी भरली. कित्याक ताणेल्ल्यांक ताणें दादोशी केली, भुकेल्ल्यांक ताणें आपल्या देण्यांनी भरली. कित्याक ताणेल्ल्यांक ताणें दादोशी केली, भुकेल्ल्यांक ताणें आपल्या देण्यांनी भरली. कित्याक ताणेल्ल्यांक ताणें दादोशी केली, भुकेल्ल्यांक ताणें आपल्या देण्यांनी भरली. कित्याक ताणेल्ल्यांक ताणें दादोशी केली, भुकेल्ल्यांक ताणें आपल्या देण्यांनी भरली. नमान बरे कृपेन भरलेले सुमी संगत आश्रयम ते सेव and staying for the Jesu. भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Psalm chapter 9 verse दग्ध भोगतल्यांक सर्वेस्प्रे भद्र आसरो, भद्र आसरो तांच्या कश्टाच्या वेळा. आयच्या तुवें कश्टाच्या वेळा तस्सो सोमीसरो भद्र आसरो. तुवें कोणा दुरसोवची गरज ना, भियोवची गरज ना. अयो म्हणजे जिवीत कश्ट आयले, कश्ट आयले, कश्ट म्हणची गरज ना. भद्र आसरोचा रावले सोम्याचेर संपूर्ण पातळी दवर. जावं फॉर तुवें लँड सेल जावंक आसा, जावं फॉर रिणांतून मुक्त जावंक आसा, जावं फॉर तुज्या भुरग्यांचो फुडार उक्तें जावंक आसा. सगळे सुमेचे आतां समर्पीत कर. 7 टायम उत्साहान कर म्हणया. दग्ध भोगतल्या सर्वेस्वरी भद्र आसरो, भद्र आसरो ताच्या कश्टाच्या वेळा. दग्ध भोगतल्यांक सर्वेस्पर भद्र आसरो तांच्या कश्टाच्या वेळार. दग्ध भोगतल्यांक सर्वेस्पर भद्र आसरो, भद्र आसरो तांच्या कश्टाच्या वेळा. दग्ध भोगतल्यांक सर्वेस्पर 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 भद्र आसरो तांच्या कश्टाच्या वेळा. मान बरे कृपेन भरलेले समिती संगत आश्रयम ते सेव and staying for the Jesu. भगवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सगळे आमचे दोळे आमी दाबया वळा. पवित्र आत्म्याचो आधार मागया वळा. एक लायन म्हणा. ये पवित्र आत्म्या तू म्हाका जाय आयच्या दिसा. पवित्र आत्म्या जाय आमकां म्हणून सगळी मागा, सगळी मागया वळा. पवित्र आत्मा आमकां जाय आयच्या दिसा. तो पवित्र म्हाका शिकोवन दी, तो पवित्र जाणवाय उक्तें करून दी, तुजे ब्लॉक जाले मायंड उक्तें करून दी. मोगाळा पवित्र आत्म्या सगळ्या पिडेसांचेर, कश्टातल्यांचेर, दुखागळयतल्यांचेर, अनवराक सांपडल्यांचेर, रिणा रस्त्यांचेर, सोलवाल्यांचेर देवून ये म्हणून आमी तुका उलो मान म्हणटा. पवित्र जाय आमकां, ये मोगाळ्या तुझ्या बोलानी शक्ती तुझ्या शांती अनेक पुढे म्हणे. ये पवित्र आत्म्या जाय आमकां. आयचो शनिवारचो दीस मुखार उरूंक पवित्र आत्म्या तुजी गरज आसा म्हाका आयच्या दिसा. ये पवित्र आत्म्या जिवितांत देवून ये. तुझ्या बोलानी शक्ती तुझ्या शांती मोग. हालेलुया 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 हालेलुया. ये पवित्र आत्म्या देवाने, ये पवित्र आत्म्या सर्वच दीस चलून वरू बापाच्या मोगान भर, जेजूच्या मोगान म्हणजे काळीज लासून दे. सगळ्या भानगडीचा सुटका प्राप्त जाऊ दे. आशीर्वाद देवाने होऊ दे. हालेलुया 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 हालेलुया.
मोगाच्या न्हू आयचो दीस आमच्या जण एकलो असो आशिर्वाद सवो जेरिकोच्या मागणाचो दीस तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू प्रत्येक तरान ह्या आयच्या दिसा ज्ञान आश्रमांत सकाळी 9 तावन सांजे 4 वर एका दिसा कन्वेंट रितीर आसा हे व्हड हांव आनी इतर ह्या जागांनी आसतले ब्रदर्स आसतले हे व्हड संख्यान सोमेची दैवी सकत अनुभव करया फेंतेकोस्ती तयारी सांगात मेळून सोमे स्तुती करया वाकणया दिनवास या परतून 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. तांकां उदकाची समस्या आसली. त्या वेळार तांणी बोर खणची आलोचना केली आनी तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें. थंयसर दिल्लें देवाचें उतर जॉन चॅप्टर 4 वर्स 14, आयसाया चॅप्टर 58 वर्स 11, रेव्हलेशन चॅप्टर 22 वर्स 1, साम चॅप्टर 23 वर्स 2. ह्या देवाच्या उतरासोवे ती सकाळी 2 आनी सांजेच्या मागण्यांत खळनासतना मागोन आसली आनी तांणी 7 फीट बोर खणले कडेन तांकां 300 फिटां लागीं उदक मेळ्ळां आनी ह्या खातीर ती देवाक काळसंतावन अर्गां दितात. अर्गां तुका जेजू, होगळाक तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकलो बापूय मस्कत थावन आपल्या धुवेची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा ताच्या धुवेक बरी भलायकी मेळोवंक तशेंच एग्जामांत बरें कन्न बरोवन बरे मार्क्स मेळून ताका बऱ्या कॉलेजींत सीट मेळोवंक ताणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर किर्तन 50:4 वाक्य 4, किर्तन 120:1 तशेंच जणवाय 7 वाक्य 7 हें देवाचें उतर तो खळनासतना मागून आसलो. तशेंच सकाळी 2 आनी सांजेच्या मागण्यांत तो भाग घेतलो आनी प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार आपल्या धुवे खातीर तो मागोन आसलो. आनी आज तो देवाक अर्गां दिता. देवान ताच्या धुवेक बरी भलायकी दिवन बरे मार्क्स दिवन बऱ्यांतले बरे कॉलेजींत सीट मेळोवंक देवान आशिर्वादा घालना खातीर. अर्गां तुका जेजू, होगळाक तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजी सेकंड PUCची एग्जामे खातीर हांव तयारी करता आसतना हांव जायते नर्वस जाल्ली. म्हजें शिकल्लें शिकप म्हज्या मोतीन उरनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. हिब्रूज चॅप्टर 13 वर्स 6, रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31, प्रोवर्ब्स चॅप्टर 3 वर्स 25 तशेंच 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 12 वर्स 9. हे देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली उसरनासली. म्हजी सेकंड PUCची एग्जाम बरोवन जातच हांव हर एका दिसा देवा लागीं मागोन आसली की देवा तुंच म्हजी एग्जामेन म्हाका बरे मार्क्स हाड दी म्हणून. तशेंच आतां म्हजे एग्जामाचे रिजल्ट्स आयल्यात आनी म्हाका 61% मेळ्ळा. हांव ह्या व्हड अजापा खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतल्यान उपकार बावडटां. तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या धुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजी धूव वेनिशा 12वेच्या बोर्ड एग्जामा खातीर तयारी करता आसतना ताका शिकपान मस्त कश्ट जातले. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी डिवायन मर्सी पंगडान आमकां देवाचें उतर दिलें. विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7, जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2, फिलिपिन्स चॅप्टर 4 वर्स 13, जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 5 हे सगळे देवाचें उतर आमी हर एका दिसा उसरनासले. आतां ताची एग्जाम जाल्या आनी ताका डिस्टिंक्शनान 95% मार्क्स मेळ्ळा. आमी धन्य देवाक अर्घ दिता आनी तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाचो उपकार बावडटा.